आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक इंग्लीश भाशेन मुळावे शिक्षण दिवंक करता दिवनी जाय, पूण आपापलो खर्च करचो। सरकारान आमचे पयशे घेवन हे मुळावे शिक्षण इंग्लीश भाशेन करून दिवचें। एका वटेन मातृभाशेतूनच शिक्षण झाले पाहिजे म्हणून एका तोंडान सांगतात, त्याच तोंडान ते इंग्लिशीक अनुदान थांबवणार नाही अशी घोशणाय करता। त्यामुळे हे हो विपर्यास आसा, जनतेक हो विपर्यास लक्षात आयल्या, प्रत्यक्ष कृती करता ताका अर्थ आसा। ह्या अशा प्रकारची भावनीक प्रदर्शनां जी आसा ताका जनता आतां फटोवची ना। जनतेक खबर आसा तांकां कितली किंमत दिवपाची ती, त्यामुळे तांच्यांनी अशी भावनीक प्रदर्शनां न करून दाखयता प्रत्यक्ष कृती करची। ताणें सहानुभूती सोडली पण विष्णू वाघान सहानुभूती दवरल्या अशें आमकां दिसता आनी ताज्या ताणें उघडपणे हें सांगपाचें धाडस केलें। तांचे बरोबर राजेंद्र अर्लेकार, श्रीपाद नायक हांणी तशेंच धाडस केलें की सरकारचो निर्णय जो आसा अनुदान दिवपाचो हो चुकलेलो आसा। सरकारान डायसिजन सोसायटीच्या प्रायमरी स्कूल म्हणजे इंग्लिशींतल्यान जी चलता प्रायमरी स्कूल तांकां जो ग्रांट सुरू केल्लो काँग्रेसीन आनी जो BJP सरकारान चालू दवरला तो बंद करचो म्हणून हें आंदोलन आनी उपोशण पळय आसा न्ही त्या आंदोलनाचो एक भाग। आनी जो मेरेन सरकार हो ग्रांट बंद करना तो मेरेन आमचें आंदोलन चालू उरतलें।